Like, subscribe, and get notified. जायती वर्सांनी गव्हर्मेंटाचो मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर आयज कोण पावना आयज पयली पावटी आमचो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत आयज हांगा पावलो कित्याक फाटल्या दिसांनी ताका कंटिन्युअस फॉलोअप करतालो कित्याक हिंगा कितें ना तें कित्याक वर्सान डेंग्यू केसीस जाताल्यो पूण ह्या वर्सांनी कॉलरा डायरियाय जाल्या आनी 5 डेथूय जाल्यो तो आयज सीएमाक दिसलें कितें आपूण खुद येवन चॅक करचें आनी ताणें हो सिरियसली घेयला आयज कुडबणाची जेटी कितें जाता तें चोवपानी ऑन सायट येयलो आनी ताणें आख्खें इन्स्पेक्शन केलें आनी आख्खे सायट ताणें चयला जळ डोको जेटी बांदलो ती 7-8 वर्सां पयलीं ती अजून यूज जालो ना त्यो डिंकी हिंगा आहा त्यो पर्पज ताजो सर्व जालो ना सो आयज सीएमान डायरेक्शन विथीन 15 days बिफोर 25 September हें सगळें क्लियर करतलो आनी ही जेटी पोत्ती इनॉग्रेशन करतलो आनी जे फिशरमॅनाक हे ट्रॉलर्स ओनर्सांक ही गाडी लावपाक थिंगा व्हरपाक दितलो म्हणून तेच भाशेन हे टॉयलेट आहा ते टॉयलेटाचें आतां एज अ टेम्पररी मेजर्स बायो टॉयलेट्स हाडपाक थिंगा करपाक रावला तें आतां यूज करपाक परमनंट सोल्युशन जावप आसा जे आमचे जे आहले ते आमचे टॉयलेट जे आहले ते सेन्सराचेर आहले ते रिप्लेस कर म्हणल्यार त्या सेन्सराच्या लेबरांक बरें चलना तेच भाशेन आमचे दुसरे रिटेनिंग वॉलाचो इश्यू आहलो तोय ते सीएमाक सांगला आनी आमचे ट्रॉलर्स ओनर्साचे सोसायटी आनी एक प्रपोजल भायल्यान एक डॉक करपाक फ्लोटींग जेटी करपाक ती ताणें प्रपोजल घेवन यो म्हणल्यार ती फॉलोअप करता म्हणल्यार आनी हे मॅक्झिमम हे इश्यू आहा ते पार्किंगाचे बी सगळे विथीन 15 days कलेक्टराक प्लस ताका हेल्था फिशरीज डिपार्टमेंटाक तेणें सांगलां डायरेक्शन दिलां विथीन 15 days हे सगळें क्लियर करून आनी तो फायन बी कितली सांगला तांकां आनी मेले तांकां कितली दिवपाची केली आनी फायन आतां सद्या सांगलां ते ओनर्स बोट ओनर्सांक 5 lakhs तांकां दिवची म्हणून आनी गव्हर्मेंट पर्पज आहा तेजे तितले 5 lakhs आनी हेजे मुखार कितें जालें जाल्यार मिनिमम तांकां 25 lakhs बोट ओनरान तांकां दिवची पडटा म्हूण तांकां कंडिशन घातला म्हूण सांगलां कॉम्पेन्सेशन हाजे फुडें भुतकाळान सांगलां म्हाका दिसता तें चड हाय आसा सो हाजे बद्दल आमी ताका एक रिप्रेझेंटेशन दितलें आनी तुमी जाल्यार कितें करपाचें कारण वी कॅनॉट अफोर्ड कारण आमी जेन्ना ट्रॉलर्स उरता जे फिशरमॅन म्हणटा आमी सो वी नो हाव वी आर अरेंजींग आमी जे पयशे अरेंज करता ते कशें आनी कितें करून हे धंदे आमचे तेन्ना आमची खबर आसा आनी हातूंत भितर जर अनएक्सपेक्टेड जर अशें कितें जालें आनी ताका जर 25 लाख दिवपाची जर पडली जाय जाल्यार म्हाका दिसता तो फिशरमॅनांनी ह्या धंद्यान फुडें उबे रावपाक शकपाचो ना सो वील टेल हिम टू रिकन्सिडर हिज डिसिजन ऑफ 25 lakhs. आयला तेमकांय खबर आहा आमचे जेटी वाडला हांगा मागता सीएमा कडेन एक सब सेंटर हेल्थ सेंटर हांगा कुडबण जेटीर आसतो कित्याक एक तांकां प्रोविजन दिल्लें हूंय फिशरीज ऑफिसान पूण तो आज ऑपरेट जायना आज जो फर्स्ट हाफाकूच हेल्थाचे हेल्थ डिपार्टमेंट येता हिंगा सॅम्पल्स बोट लेबरांचे पूण हांगा युनियनाचें ऑफिस आज ऑपरेट करता पूण म्हाका दिसता कितें एक सब ऑफिस आसा हेल्थाचें सब हेल्थ सेंटर शूड बी ऑपरेटेड एट कुडबणचे आणि कर्नल ऑफ कुडबण बोटून खूप पळय हा या आउटब्रेक पळय जाला ते अनएक्सपेक्टेड जाला दुयेंस कोणाक सांगून येना जेन्ना कोवीड येयल्ले कोणाक सांगून येवना ते फकत दुसऱ्याचेर आतां आमी प्रिकॉशन घेवन कितको वाचोवपाचें त्यो आमी प्रयत्न करतले अशें गेम प्ले कोणाक घालपाक हेल्थाची घालपाक फिशरी घालपाक हेजी तेजी घालपाक आमी रिस्पॉन्सिबल आसपाक एक बोटकार ना जाय हांव म्हणटा बोटकाराची जबाबदारी ही जेटीनी क्लीन करपाक आनी कितलीच कॅम्पाक गेली तितलेच आमची बोटकार ना पडना थोडे जायताय म्हाका दिसता फुडाराक ही आतां जायतना डेथ जालें बोटकारान इनिशियली घेवची ही जेटी क्लीन करपाक आनी जशें म्हणून म्हणलां आमगे सीएम बाबान कित्याक आनी क्रावडा मदें आमकां उलोवपाक गेले ना आमी रेफ्युजन पावयतले 25 लाख रुपये तेजें म्हणलां देतले इट्स टोटली अनुभव खंयचे चुकले तें म्हणलें अनएक्सपेक्टेड आनी खंयचे चुकले तें म्हणलें खंयचे विचार करून म्हणलें खबर ना आमकां कित्याक वी वील एग्री जावपाक वी शूड कंप्लीट टेबल कळ्ळें तुका कितको 25 लाख आमची भुरगीं क्लास 25 लाख व्हॅल्यू कितले प्रधानमंत्री फंड आहा हे आहा टोटल फंड आहा आमी कोणाची जिवीत काडूंक येयलें नाय कोणाक जिवीत भरपूर येयलें बुडटा आतां सॅटेलायट फोन दिसा आमकां अल्ट्रा ऑफिसर लागना केन्ना आमी इतले ट्राय करून हाडटाय मान्याक कळ्ळें तुका आमी सगळें प्रिकॉशन केलें अनएक्सपेक्टेड हें जालें जाल्यार आमचें आतां कांय ना देवाचें आतां 25 लाख आमी बोट विकल्यार सुद्दां पयशे जावपाना ना जावपाना
तीन गोऱ्यां 3 फॅमिली त्यो पयलीं कितें जालें ती अशे सायडीन न्हू जेटीचे 3 धाकली लॉज आहली ती 3 तेंगे धाकले लॉज आहलो ती लॉजां ती थिंग रावना आसली बेश्ट लॉज आहली न्ही ती मोडे आनी फिशरी डिपार्टमेंटान थिंग आमकां फिशरी डिपार्टमेंट दिलें आमकां थिंगा आनी प्लस आमकां 2500 एक लाखाक येताय फिशरी डिपार्टमेंट आमी पे करताय तेंगे एवरी इयर आनी पार्किंग जागो पार्किंग जाग न्हू हो बिश्ट कमदाटीचो फाटल्या दिसांनी हो डेमोलेशन केल्लो न्ही बरे वर्सां पयलीं सगळें तो जेटी सायड ना ह्या सायडींतल्यान हे सायडीन कांय केलें ना हे सायडीन हे कमदाटीन हे सायडीन कांय केलें ना आनी हिंग आमगे लोकल सांगता ती खूंय वयतलीं आनी 8 दिसां आमकां हालीं कोण ती वयतलीं तें खूंय घालपाचें हे पयलीं बोट ओनरां पयलीं धरपाचें सगल्यांक तेंगे सगळें कितें इलिगल सगळें उडयताय न्हू सगळें उडोवपाचें कांय धरपा न्हू लोकल हांगा असले ते दवरचे म्हणटो तिनी लोकल्सान तेमी घरां हाय तेंगे धरपाची टील ती तेंकां हुंय मेळ पुसान आनी तेमच्यान एमर्जन्सी कितें करून हुंय वयतलीं आज सीएमान कितें सांगला सीएम कितें सांगता सीएम खबर सीएम सांगता हिंग लोकल्स रावताय बी काळ्यान थिंग घाल ही सगळ्यांक ती कितें करून रावता ना सीएमान तशें सांगला जे कोणाक भायर दिले कडेन आसा होय, तेंकां काड म्हूण सांगले होय तेंकां आमी ती लोकल्स आमगेली पूण तें ऑलरेडी दुसरे कडेन जाग दिला दिल ना फकत ही शॉप एक धाकले एशे रूम काडून दिले ते जाले तेमी काडे आनी फिशरी 2500 एवरी इयर फारीक करताय होय Watch on Herald TV.